भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बोडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आणि ती पवित्र आत्म्यावरवीं गर्भे संभावली. नमान मोरये कुरपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. अबळे सोम्याची साकर तुझ्या शब्दा प्रमाणे मुझे थंय जावं. नमान मोरये कुरपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बोडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशेपण घेतिल्ले आमी जाणा जाल्या. ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हूण आमी मागता. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मारिफात. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशेंच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशेंच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशेंच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. देवा गेल्या बोडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन. म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. सरल्या बावरता पासत मागणें. ससनाचो विशेव दी तांकां येसुम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फंकोन दी. समाधानान ते विशेव घेवन दीत. आमेन. सतमंता देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भे संभावलो. ओंकार मोरयेतावन जल्मलो. पोंस पिलाता काल ताणें कस असले. ताका कुसा जोडलो. तो मेलो आनी ताका निके पिलो. तो मेल्ल्या मदें देवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो. सर्गार सोडलो. सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पयस सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचे बक्षाने कुडीचें जिवंतपण ससनाचें जिवीत. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक देव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मोरये कुरपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये कुरपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये कुरपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर
आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशेंच आता आनी सदां सर्वता आमेन. आनंदाचे मिस्तेर. पयलो मिस्तेर. सोमीन जेजू जिवन जाता. मोरान निमाणें उतरणे. रातच्या वेळार जेजू पवित्र आत्म्या वरवीं जागो जाता. जैतासो आयतार तो. आपले खंतीन मोरी मगदलेनाक जेजूची वळख मेळना. सोम्याच्या तोंडान तावन तिचें नांव आयकना फुडें तिचे थंय सगळो नवो जीव घेता. बोगसण्याची घडी. निमाण्या शुक्राराचें मरण. जिवंत सोम्याक पळयल्ल्या पैकी तिस पयली म्हूण सुवार्ता बरोवपी सांगतात. मोगाचें जैत परगडचे खातीर सोमी तिका धर्मदुता सरशीन धाडटा. जेजूचो बाप आतां आमचोय बाप आनी क्रिस्त आपल्या शिसांक म्हजे भाव म्हणटा. भाग्यवंत मोरी मगदलेना आमकां बरवशान आनी मोगान बरोवंक सोम्या लागीं माग. हर एक स्त्रियेन जिवंत सोम्याक परगट करूंक आनी कुटुंबांत, समाजेंत, पवित्र सभेंत आनी राष्ट्रांत जीवदातार जावंक तिका जाय आसली कृपा देवाचे माये सोवें मेळोवन मागोवन दी. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर,
आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्न्या जशे आदी तशेंच आता आनी सदा सर्वता आमेन. ये म्हज्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेसत्म्याक चड कन्न तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार व्हरून पावय. दुसरो मिस्तेर सोमी जेजू सर्गार सरता. पवित्र तितवेच्या मोगान मनशाचो आरंभ जाता. आमचें जिवीत बापाच्या घरा परत वेची चरित्रा. जेजू नव्या रचनेचें मस्तक. येदोळस बापा सवे जियेता. तो मेल्ल्या मदलो प्रप्रथम जनीत. आमच्या मदल्या हर एकल्याक एक निवास तयार करूंक तो फुडें गेला. आनी आमच्या पैणाचे वाटेर तो आमकां सांडिना. तो बरो गवळी आनी आमचो मालगडो भाव. देखून तो तारण मेळ्ळेल्या समेस्ता पासत विनंती करता. तो आमच्या कश्टा आकांतांत आमच्या लागीं आसा म्हूण दाखोवच्याक सर्गार तो आपल्या 5 गायी बाळगून दवरता. तो वैभवान परत येताना संवसार ताच्या येण्याक तयार करचोच आमचें मिसांव. सासणाच्या बापा, तुजो दैवीक पूत आंकवार मरये उदेशी जल्मलो आनी आमचे परी ताणें कूड घेतली. ताच्या महिमेवंत गाया भितर आमचे गायी तो लिपयता. ताणें जोडलेल्या पुण्याचेर तुजी दिश्ट घाल. अंतरलेल्या समेस्तांक तांच्या शुद्धीकरणाच्या समयार तुजी काकुळत दाखय. मरतल्यांक आदार दी. आमच्या मरणाच्या वेळार आमचेर तुजी दिश्ट घाल आनी मरये आमच्या मायेच्या मांतांत आमकां आसरो दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव. तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक देव नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर,
आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भगवंते मरिये देवाचे मये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भगवंते मरिये देवाचे मये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुता आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशेंच आता आणि सदां सर्वता आमेन. ये म्हज्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. समेस्त आत्म्याक चड करून तुजी काकुळतेची अदीक गरज आसल्ल्यांक सर्गार वन पावय. तिसरो मिस्तेर पवित्र आत्मो ओंकार मरयेचेर आनी धर्मदुतांचेर देंवता. तांची काळजां अत्रेगान तशें तरतऱ्यान भरल्यान. आपल्या गुरूची शिकोवण तांकां आजून समजोंक ना. मोरयेक एकलेक मात्र तांकां मेळटलो त्या आदाराची खात्री आसा. तिचें कतकतीक मागणें बुजोनदाराक सकला हाडटा. जशें पवित्र आत्म्यान जेजूक जागयलो तशें आतां तो पवित्र सभेचेर देंवता. शीस आतां अनाथ न्ही. पवित्र आत्मो तांचे थंय सुस्कारून म्हणटा, आब्बा मोगाळ बापा. बाबेलांत एका काळार आसलेले परी भासांचो घुसपट गुंदोळ आतां ना. कित्याक पवित्र आत्मो कुटुंबाचो म्हणजे पवित्र सभेचो आत्मो जावन आसा. ह्या फुडें कसलीच भिरांत वा शेळेपण नासलेल्या शिसांक आतां पवित्र आत्मो पृथ्वेच्या शिमा पर्यंत देवाचें राज विस्तारूंक धाडटा. पवित्र आत्म्या जीव दातारा, आमचे गवळी बाप 12 धर्मदुतांचे उत्तराधिकारी. तुजे पदवेन ते याजकांचेर आनी दियोकानांचेर हात दवरून तांकां दिक्षा दितात. धर्मदुताचे रानयेचे मजतीन आमकां देवाच्या उतराचे आनी पवित्र संस्काराचे जायते भाग्यवंत सेवाक फावो कर. तुज्या मोगाच्या उज्यान जियोंक आमकां गरज आसा ती कृपा दी. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नामान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नामान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नामान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नामान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नामान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नामान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव
आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्या जशी आदी तशेंच आता आनी सदा सर्वता आमेन. ये म्हज्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेसात्म्याक चडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सरकार वन पावय. चवथो मिस्तेर आंकवार मरयेक कुडी आत्मे समेत सरगार घेतात. थोडी मनशां कुडीचे लेखावरचें वैभवीकरण करतात. हेर थोडी तिचो तिरस्कार करतात. आपल्या पेल्यांक खाण जेवण न्हेसण वा गरजेचे वैजकी सवलत आसूंक जाय म्हणलें तांच्या मतीक येना. आमच्यो कुडी पवित्र आत्म्याचें मंदीर जावंक जाय. मरी पवित्र त्रित्वेचें निवास स्थान. सगळ्या काळजान आनी आत्म्यान तिणें जेजूच्या मिसावांत आपणाकच समर्पण दिली. देखून ती कुडीन आनी आत्म्यान जिवंत जेजूची सहकारीण जावन आसा. हें फकत एक उतर न्ही बगार एक गूंड मिस्तेर. जेजूचें पुनर्जिवंतपण जितलें सतकी तितलेंच मनशा सैमाचे एके आवयचे काळीज आतां सरगार आमचे पासत उडी मारता म्हणलें तितलें सत. सोम्या जेजू तूं आंकवार मरयेतावन तुवें तुजी कूड घेतली. आमच्या बेसा प्रमाणें मोरयेच्या निर्मळायेक देख दिवन आमच्या कुडी मानान उपकारी काळजान आनी शिस्तीन लेखोंक आमकां शिकय. अशें आमच्यो कुडी अविनाशी वडवीक प्रतिबिंबीत करूंक पावो. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक देव नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीं तशेंच आता आणि सदां सर्वता आमेन. ये म्हज्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. समेस आत्म्याक चडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वन पावय. पांचवो मिस्तेर ओंकार मरियेक सर्ग संवसाराची राणी म्हूण कुरवार करतात. त्रिएक देव मरियेक सर्ग संवसाराची राणी म्हूण मुकुटधारीण करता. हें आमकां लागू जायनासलेलें फकत एक बिरूद न्ही. आपले बळवंत विनवणे वरवीं ती क्रिस्ताचे इतिहासाच्या दनयाचे पदवेंत भागीदार जाता. फटींचो, द्वेशाचो, वेगळासराचो, अन्यायाचो आनी निराशेचो धनी जावन आसलेल्या सैताना विरोध झुजतले पवित्र सभेक ती आदार दिता. पुनर्जीवन सोम्याचो सूर्यो न्हेसलेली ती आमच्या काळार जैताची खुणा. हें तिणें गोवळ्या भुरग्यांक फातिमांत उगडापें केलें. लोंगटाचे आपले गुपित बेतकटेन तिचो पूत इतिहास चलयता. मोरये देवाचे उपादेश पाळतात आनी जेजून दिल्ले साक्षीक विश्वासी रावतात. तांचेर देंवसार आपलें झूज फुडें व्हरीत आसा म्हूण पवित्र पुस्तक आमकां सांगता. स्त्रिये नवे येवे गुप्ती वा परगटी दग्ध सोंसतेल्या क्रिस्तावांक घटाय दी. कित्याक आपल्या जिविताची पर्वा करिनासता मरोंक पर्यंत ती तयार आसली आनी क्रिस्ताक साक्ष दिवंक तीर मनान रावली. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नामान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नामान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नामान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता
स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशे आदी तशेंच आता आनी सदा सर्वता आमेन. ये म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेस आत्म्याक चड कन्न तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सरकार व्हरून पावय. नमान रणे काकुळतीचे माये, नमान आमच्या जिवा, अमृता आनी बरवशा, तुका आमी उलो मारतांव. आमी परदेशी येवेची बाळकां, ह्या दुखाच्या कोंडांत आसता, आस्कार उस्कार सोड, आमी तुका रुदान करतांव. तर तूं आमचे शेकाये, हे तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परते, आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी, ये मोगाळी, ये दुलोबी अंकुर मरिये. भाग्यवंती देवाचे माये, आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फाव जावचे खातीर सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकुतामची कर, क्रिस्ता काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुतामची कर, सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकुतामची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा, काकुतामची कर. देवा पुत्रा संसाराच्या तारोका, काकुतामची कर. देवा पवित्र आत्म्या, काकुतामची कर. शांतिसिम त्रिंदादी एकाच देवा, काकुतामची कर. भाग्यवंती मोरये, आमा पासत विनंती कर. भाग्यवंती देवाचे माये, आमा पासत विनंती कर. भाग्यवंती आंकवारीचे आंकवारी, आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताचे माये, आमा पासत विनंती कर. पवित्र सभेचे माये, आमा पासत विनंती कर. देव कृपेचे माये, आमा पासत विनंती कर. भोव नितळी माये, आमा पासत विनंती कर. खत नातल्ले माये, आमा पासत विनंती कर. आपुट्ट माये, आमा पासत विनंती कर. मोगा पात्र माये, आमा पासत विनंती कर. विचित्र माये, आमा पासत विनंती कर. सुबोधिनी माये, आमा पासत विनंती कर. रसनाराचे माये, आमा पासत विनंती कर. सडवणदाराचे माये, आमा पासत विनंती कर. भोवशाणी आंकवारी, आमा पासत विनंती कर. माना
मरणा पात्र आंकवारी आम्हा पासत विनंती कर. परगटूंक फावो जाल्ले आंकवारी आम्हा पासत विनंती कर. पदवेदार आंकवारी आम्हा पासत विनंती कर. दयाळी आंकवारी आम्हा पासत विनंती कर. विश्वासी आंकवारी आम्हा पासत विनंती कर. नीतीच्या आरस्या आम्हा पासत विनंती कर. जाणवायेच्या सिंहासना आम्हा पासत विनंती कर. आमच्या संतोषाच्या कारणा आम्हा पासत विनंती कर. आत्मिक पलंगणा आम्हा पासत विनंती कर. मान फावो जाल्ल्या पलंगणा आम्हा पासत विनंती कर. भक्तीच्या अपरिमित पलंगणा आम्हा पासत विनंती कर. गुप्त गुलोबा आम्हा पासत विनंती कर. दाविदाच्या बुरजा आम्हा पासत विनंती कर. दाडियाच्या बुरजा आम्हा पासत विनंती कर. सुवर्णाच्या मंदिरा आम्हा पासत विनंती कर. सोल्ल्याच्या आर्का आम्हा पासत विनंती कर. सर्गींच्या दारवाट्या आम्हा पासत विनंती कर. फांत्या फराच्या नेकेत्रा आम्हा पासत विनंती कर. पिडेस्तांचे भलायके आम्हा पासत विनंती कर. पातक्यांच्या आसऱ्या आम्हा पासत विनंती कर. दुखेस्तांचे बुजावणे आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्तावांच्या आदारा आम्हा पासत विनंती कर. बोडव्यांचे राणीये आम्हा पासत विनंती कर. पात्रियार्कांचे राणीये आम्हा पासत विनंती कर. प्रवादींचे राणीये आम्हा पासत विनंती कर. अपोस्तलांचे राणीये आम्हा पासत विनंती कर. मार्तिरांचे राणीये आम्हा पासत विनंती कर. आंकवारींचे राणीये आम्हा पासत विनंती कर. समेस्त भक्तांचे राणीये आम्हा पासत विनंती कर. सैंबाचे खतावीण गर्भी संभावले राणीये आम्हा पासत विनंती कर. सर्गी घेतले राणीये आम्हा पासत विनंती कर. बहुपवित रोजारीचे राणीये आम्हा पासत विनंती कर. कुटुंबाचे राणीये आम्हा पासत विनंती कर. समाधानाचे राणीये आम्हा पासत विनंती कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले बोगोस आमकां येसुमिया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले दयेन आयक आमकां येसुमिया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले काकोत आमची कर. तुझे ससाये खाल ये देवाचे भाग्यवंती माये. आमी येताव आमच्या घरसान आमच्या मागण्याचो बेपार वो करिनाका पूण समेस्त वायटा विघ्नांतली आमकां सदांच निवार. आनंद बरीत आनी सदैवी आंकवारी. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ये देवा तुझ्या एकल्याच पुतान आपल्या जिणे मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं शासनाच्या बचाव्याचे इनाम आमकां जोडून दवरला. भाग्यवंत आंकवार मरयेचे बहुपवित रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटा पिल्ल्याचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतू बासयिल्ले आमी जोडिशे कर म्हूण आमी तुजे लागीं परतांव. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. पाप साहेबाच्या इराद्या पासत मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरये कृपेन बरल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीं तशेंच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. भाग्यवंत कुटुंबा बेसाव आमचेर घाल. सलोंच्या कामी देवाचे कुशेकाल. शिकय तूं आमकां भागी तुजी साल. वायटा विघ्नांतले राख आमकां सदां काल. जेजू तूं आमचो राय. मोरये तूं आमची माय. जुसे तूं आमकां जाय.
मागतां तुमची ससाय. जेजू तूं आमचो राय, मोरये तूं आमची माय. जुसे तूं आमकां जाय, मागतां तुमची ससाय. मोगाळ पुत्रा सोवे, आमकां मरी आशीर्वाद दिव आमकां. भाग्यवान कुर्साचे कुरवेन, निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मनांतले, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.